आयज हे प्रेस घेवपाचें एकूच कारण, फाटले 13 तारखेर आमी एक नो कॉन्फिडन्स मूव केलें अगेन्स्ट प्रशांत नाईक मांद्रे पंचायतीन। त्या दिसा आमचे जे प्रेस कॉन्फरन्स आमचे मूव केल्या उपरांत जेन्ना आमी ताका कोदेलीवेलो ड्रॉप केलो तेन्ना तेणें एक बायट दिलो आनी तो बायट जो दिलो पळय तो तेणें मातसो एक दुसरे भाशेन दिलो, जे भाशेन कांयच जावनासलें। आनी तेणें जो बायट दिलो तातूंत त्या बायटान ताणें एक आमच्या बायबला वयर जायतें वायट तो उलयलो। जेन्ना एक हिंदू भाव बायबलाचे वयर इतलें उलयता आनी ताका बायबलाचो ज्ञानूच खबर ना, म्हाका दिसता तेणें एक व्हडली चूक केली। आयज ताका हांव सांगूंक सोदतां प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान की जेन्ना तेणें बायबलाचेर उलयलो आनी शपथीचेर उलयलो, आमी शपथ घेतली, हें सगळें बरोबर आसा। पण पयलें सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या क्रिस्तांव धर्मान शपथ घेवप म्हणजे एक व्हडलें पाप। सो त्या टायमार आमी शपथ घेवंक वचोनासले। जेन्ना आमचे हिंदू भाव आसले तातूंत आमदारूय आसलो, जेन्ना सगळ्यांनी सांगलें की आमी रेडये देवळान गणपतीच्या देवळान या, हांव गणपतीक रिस्पेक्ट करतां आनी आमच्या लोकांकूय रिस्पेक्ट करतां। सो ते भाशेन तेणें रिक्वेस्ट केल्ल्या कारणान आमी गेले। आमी वेता आसतना आमच्या धर्माचो बायबल हांव घेवन देवळान गेलो। आमी खंय शपथ घेवंक वचनासले, आमच्या धर्माचो बायबल घेवन आमी देवळान भितर सरले। सगळ्यांची कितें मागणी जाली। त्या टायमार आमच्या वांगडा एक एक्स सरपंच अमरोज फेर्नांडीस आसलो, ताची बायल आतां मेंबर आसा मिशेल फेर्नांडीस। त्या टायमार अमरोजान एक मागणें केलें बिहाफ ऑफ आमी 3 मिंगेल फेर्नांडीस, रॉबर्ट आनी अमरोज, आनी जे आमकां लागता। आनी अमरोजान एक मागणें केलें की 5 वर्सां आमी 7 जाण वांगडा रावतले। ह्या 5 वर्सांक जितली डिसिजन्स आसात ती आमी वांगडाच घेतले आनी एकामेकाक ना वयर सगळ्यांक कितें त्रास जावचो सगळ्यांक सजमोन घेवन ही आमी 5 वर्सां पंचायत चलयतले। तशें कांय जावंक ना। जें आमचें मागणें जाल्या उपरांत आमी जें पयलें पळय तें स्टार्टींगसून वस जाता म्हटल्यार ह्या 6 म्हयन्यांक सामकेंच वस जालें। कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेयनासतना सगळीं डिसिजनां घेवप। जेन्ना खंयच्या मेंबराचेर कसलो एक अन्याय जाता ताका सपोर्ट करप ना, ताका सायडीन मारा वयल्यान दुसऱ्या मनशांक पंचायतीन हाडून मेंबरां भितर झगडी लावप हें सामकें चुकीचें। तेच भाशेन तेणें की फोर्थनायट मिटिंगेन एक म्हटलें की म्हाका तो सपोर्ट करूंक ना, कित्याक हांवें कितें तरी इन्स्पेक्शन टायमार आशवें वायट केल्लें। बट ताच्या आदीं जेन्ना तेजी कोदेल आसली तेन्ना तेणें म्हाका फेवर केलो, जायतें तो बरें उलयलो की आमी अशें करचें आनी ऑपोजीट पार्टीन अशें करचें न्हू अशें म्हटलें। जेन्ना तेजी कोदेल खाली जाली पळय तेन्ना तेणें एक वर्ड यूज केलो की हांवें खूब खंय वायट केलें, हांवें रॉंग उलयलो। जाल्यार ताका हांव विचारतां एक क्वेश्चन, तेच फोर्थनायट मिटिंगेन एक भायलो आमचो मांद्रेचो नागरीक येवन एक आमच्या मेंबराशी एक भासाभास केली, तेन्ना तसलेच शब्द तेणें वापरले। तेन्ना हो सरपंच कोदेलीर आसलो तेन्ना ताका वायट दिसलें ना काय? तेन्ना हांवें ताका एक जाप केलो की बाबा तूं भायल्या मनशाक कसो भितर हाडलो फोर्थनायट मिटिंगेक? तेन्ना तेणें सांगलें आपणें ताका हाडूंक ना। हें सांगल्या उपरांत हांवें मातसो एक तेचेर प्रेशर घातलो की हें तुजें रॉंग, हें तूं करता तें सारकें न्हू। हें केल्या उपरांत ते रातीक हेराल्डाचेर एक म्हाजो तेणेन पोस्ट वायरल केलो की रॉबर्ट फेर्नांडीस एरेस्टेड, आनी जायती दूख म्हाका जाली। सो म्हाका दिसता ह्यो सगल्यो ताणें चुकी केल्यो पळय तेच्या आदीं चुकी आसल्यो, दुसऱ्याय मेंबरांचेर अशेंच अन्याय जाल्ले। सो त्या दिसा आमी डिसिजन घेतलें की आयज ताका आनीक लिमीट आसता, कसलें वायट करपाक एक लिमीट आसता। हो आयज लिमिटी भायर पावल्लो आसा, हो असोच मेंबरांक हें करता। आनी जें तेणें म्हाका फोर्थनायट मिटिंगेन सगळ्यांचे उजीर सांगलें की आपूण रॉबर्टाक आय विटनेस रावतलो। आपणें आपणाच्या तोंडान सांगलां, हें 10 मेंबरांनी आयकलां। फोर्थनायट मिटिंग 10 मेंबर आसले, एकूच एबसेंट आसलो, सगळ्यांनी आयकलां आनी सगळ्यांक खबर आसा कितें वायट आनी कितें बरें तें। सो हेचेर हांव निश्चित करतां आनी अदीक करून तेणें आमच्या धर्माचेर बायबलाचेर आनी क्रिस्तांव म्हणून जातीवादी करपाची पळय ट्राय केल्या तें म्हाका दिसता खंय तरी तेचें व्हडलें चूक जाल्ली आसा। आनी एक गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार जे 5 वर्सांचे जे शपथी घेतल्यो म्हणटा आनी आमी तांकां तेंको दिलो आनी सगळें जाल्लें,
तातूंत अमित सावंत जो आमचो पंच मेंबर आसा, एडवोकेट अमित सावंत, ताणें आमच्या ह्या 7 जाणां भितर एक मागलेलें की 2 वर्सां आपली, आनी ह्या 2 वर्सांनी आपूण एक 6 मंथ्स ह्यो मिंगल फेर्नांडीस आसा पळय ताका दितलो, आनी त्या 2 वर्सांनी आमकां कसलोच रायट ना भितर इनवॉल्व जावपाक. फाल्यां जर तेणें दिवंक नासलें आनी तेणें 2 वर्सां कंटिन्यू केल्ली, आमी ताका विचारूंक शकनासले, कित्याक ते 2 वर्सांचो टर्म ताचो आसलो. त्या टायमार हो प्रशांत नायक जो सरपंच जालो तो आमच्या कुस्तारजांक ना. तो त्या प्रेसान म्हणटा की हे 4 जाण भायले, हे भायले न्ही, ह्याच 4 जाणांक घेवन आमदाराशी वचोन हो फाटले 6 म्हयन्याचे सरपंच पद हेणें भोगलें. तेन्ना आमी 7सून 3 जाण, अमित सावंत, हांव आनी मिंगल फेर्नांडीस, आमी सपोर्ट करिनासले. आमची मेजॉरिटी जायनासली, सो आमी मोन्यांनी ताका सपोर्ट केलो. बट जेन्ना तो म्हणटा हे 6 जाण आनी हे 4 जाण आनी आमी 7 जाण, हे टोटल रॉंग. जेन्ना तो सरपंच जालो तेन्ना 11 जाणांनी ताका सपोर्ट केलो. आनी स्पेशली हे जे 4 जाण आमच्या वांगडा आसात, आमी आतां सुवात येतले 4 जाणां पळय, ताणें ताका पयलो सपोर्ट केलो. आनी हेंच्या कुस्तार आनी आमदाराच्या कुस्तार तो सरपंच जाल्लो. तेन्ना शपथ नासली काय, तेन्ना जे आमी देवाशें कितें उलोवप केल्लें पळय तें तेन्नाच मोडलें. ताचे उपरांत मदें एक दीस आमदाराक घेवन गेलो शपथ तोडपाक. तेन्ना आमकां कित्याक गेलें ना जायत? आमकां 7 जाणां व्हरोन ती शपथ तोडूंक जाय आसली न्हू. हो एकलोच गेलो. हाचेर तेणें म्हाका जाप दिवची. रॉबर्टान आपणाक फोर्स केलो 4th मिटिंगेक कितें कंप्लेन कर म्हणून. हें सारकें चुकीचें आसा. जेन्ना 4th नायट मिटींग चलताली तेन्ना सगळे मेंबर हाजीर आसले. तेन्ना पयलो मनीस हांव एक क्वेश्चन करपाक आनी एक प्रोसेस आसा. जरी तर हेचे फुडें अशें जालें जाल्यार हेचो प्रोसेस कितें, ही कंप्लेन कोण्यान घालपाची आसता. तेन्ना सगळे मेंबरान म्हटलें की पंचायतीचेर वचोंक जाय. आनी स्पेशली एक्स सरपंच अमित सावंत हेणेन तें खुलासा केलें की ही जी कंप्लेन आहा ती पंचायती थ्रू वचोंक जाय आनी नो इंडिविज्युअल. आनी जो तशें सांगता पळय बाला की आपणाक फोर्स केलो, सगळे मेंबर जाणान कोणाय खंयच्याय मेंबराक इचो ताका कोणेच फोर्स करूंक ना. वयल्यान तो एग्री जालो तें लेटर टायप करपाक आनी टायपूय केल्लें, पूण तेणेन ताका दिवंक ना. सो तेचे पर्सनल रिजन आसात ताका, ते आमकां तेणें अजून मागीर सांगलें की हें कशें जावं येता की पयले बायटान तूं सांगता की पंचायतीचेर अन्याय जालो, दुसरे बायटीन तूं सांगता ते मॅडमीचेर अन्याय जालो. ही खी बसो येता. हे लोकांनी सांगलें हे पब्लीक डोमेनान एवेलेबल आसा, मिडियार एवेलेबल आसा, ते तुमी पळोवचें. हेतून कांय म्हाजें कांय घडोवन आमकां सांगना. आनी हें जें पळय तो उलयलां तें सारकें चुकीचें उलयलां. सध्या मांद्रे पंचायतीन सरपंच ना, सो तुमी 6 जाणां एकठांय आयल्यात. सरपंच कोण फुडें? पळय, एट प्रेजंट आमकां जो विश्वास नासलो त्या सरपंचाक आमी देंवयलो. हाचे फुडें जो सरपंच जातलो आमचें इंटेंशन एकूच कोण मनीस जातलो असलें कांय ना. बट आयज आमी 6 जाण आसात आनी हाचे फुडें जो सरपंच जातलो तो आमचे 6 जाणांचे भितर उलोवनूच जातलो आनी आमकां जाय तो जातलो.